जीवावाक्या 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 घडयो मौनपणे सोम्याचेर आमी दिश्ट घालया. सोम्या तुजी सावळी, तुजें बेसांव, तुजीं बेसांवां आमचेर पडोवन दीत म्हूण सांगून आज आमी मागया. आज आमी ह्या एका वराच्या वेळाचेर कुर्सोवो मोठवो नियाळ आनी आराधन विशेश जावन देव आमचो मोग करता म्हूण तो संदेश आमकां दिला. तो संदेश देवाचो मोग कुर्सा मरिफात आमकां व्यक्त जाला. देखून कुरीस किळ्यार न्हय, कुरीस कांदार आसा जाय. देखून आज आमी कुर्सो नियाळवो. कुरीस किळो मारन वणटीर न्हय, कुरीस म्हज्या आनी तुज्या कांदार. देवाचें योजन देव कुर्सार उमकोळ्ळा म्हूण आज आमी त्या कुर्साक किळो मारन वणटीर दवरून सोबाई पळोवची नाका. तो कुरीस आमच्या कांद्यार आसूं दी. कुरीस किळ्यार न्हय, कुरीस कांदार आसूंक जाय. उबे रावया आनी मोठवें वासाप सांत पावलोन कोरिंतकारांक बरयल्या पत्रांतलें आयकुया. सर्वेस्परो तुमचे सोवे आसूं. सांत पावलोन कोरिंतकारांक बरयल्या पत्रांतलें वासाप पयलो अध्याय वळू 18-25 म्हणशेर. कोरिंतकारांक बरयल्लें पयलें पत्र पयलो अध्याय वळू 18-25 म्हणशेर. क्रिस्त देवाची सकत आनी जानवाय. क्रिस्त देवाची सकत आनी जानवाय. नासाक व्हरतले वाटेन चलतल्यांक कुर्साचो संदेश एक पिशेंपण म्हूण दिसता. पूण बाचावेक व्हरतले वाटेन चलतल्यांक आमकां तो संदेश देवाचे सामर्थ्येची रुजवात. पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा. जाणाऱ्यांची जानवाय हांव नास करतलो आनी बुद्धवंतांची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो. बुद्धवंत आतां खंय आसात? शास्त्री खंय पावल्यात? वाद विवाद करतले ह्या आमच्या काळाचे विद्वांस खंय गेल्यात? ह्या संवसाराची जानवाय देवान पिशेंपण म्हूण कर्ण सोडल्या न्हय. देवान आपले जानवायेन थारायिल्ले प्रमाणे संवसार आपलेच जानवायेन देवाची वळख दवरूंक शकना जालो. देखून आमच्या संदेशाचे पिसाये मुखांत्र सतमंतल्यांनी तारण जोडूंक देवाची खुशी. वय जुदेव खुना मागतात, ग्रेक जानवाय सोदतात, पूण आमी कुर्सायल्ल्या क्रिस्ताक परगडता. जुदेवांक तो एक अडखळ आनी हेर जातीच्यांक तो एक पिशेंपण. तरी पूण देवान आपणायिल्ल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जानवाय. कित्याक जें कितें देवाची पिसाय म्हूण दिसता तें मनशांचे जानवाये प्रास उत्तम, आनी जें कितें देवाची अस्कतकाय म्हूण दिसता तें मनशांच्या बोळा प्रास बळिश्ट. भावानो, तुमकां देवाचें आपोणें लाभलां खरें, तरी तुमची स्थितीगत चिंतून पळया. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. बसया आमी. मुजो शिस जावंक कोण आशेता गीत सांगको दयाकर सांगा. हें गीत आमी गावया. Page number 262, J9. Muzo shizauncha
kusi burta Gi Kristuso Patlau kermuzo Muzo shisaucha Kusi warta Gi Kristuso Patlau kermuzo Asit mati kola Gudi sukna Purnama kasuva Resti kerja Muzo shisaucha Kusi burta Gi Kristuso Patlau kermuzo Muzo shisaucha Kusi burta Gi Kristuso Patlau kermuzo Kurnak jiva sheta nizam santa Apल्या tagabri sagle chikta Muzo shisaucha Kusi burta Gi Kristuso Patlau kermuzo Muzo shisaucha Kusi burta Gi Kristuso Patlau kermuzo Muzo shisaucha Kusi burta Gi Kristuso Patlau kermuzo Hallelujah, serci mucha, zumuche geldumi, vishigia, muzo shisaucha, kusi burta, Gi Kristuso, Patlau kermuzo, muzo shisaucha. Kusi burta Gi Kristuso Patlau kermuzo कुर्सायिल्ल्या क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयण्यांनो युवजनांनो आनी भुरग्यांनो कुरीस किळ्यार न्हय खांद्यार आसूं दी San Luca Sovangel novo अध्याय वोळ 62 Gospel according to Luke chapter 9 verse 62 नांगराक हात धਰਨ पाटी पळयता तो म्हजो सीस जावंक योग्य न्हय आनी जेजून हें सांगूंक एक कारण आसा आतां जूं आनी नांगोर आनी पाडे जोत पळोवंक मेळचे ना पूण तुमकां मलगड्यांक तुमकां आदीं पळयलो उडास आसा नांगराची ती जगल नांगोर बांदल्या मागीर पाड्यांच्या पाटल्या गेळांक लागींच आसता जर तर नांगराची ती पुडकाय दवरलो रैत जर तर ती शीन ह्या इशीन पळय जाल्यार पयल्यान पयलें ती लायन वांकडी वांकडी जाता नीट जायना आनी तो एक लिसांव क्रिस्तांव जिनियेंती एक पोटी क्रिस्ताचो पाटलाव केल्ल्याने ती शीन आनी इशीन पळोवन म्हळ्यार डिस्टर्ब जाली जाल्यार ती जिनी नीट वचना हें एक लिसांव आज आमी शिकोवंक जाय दुसरें जर तर तितकेशे ती जगल वांकडी पडली जाल्यार पाड्यांच्या गेळांक लागली जाल्यार पाडो मागीर खंयच्याच उपकाराक पडना गाय गूण जायना लोंग हाडतें देखून हे दोन संगती आमच्या जिनियांत देखून नांगराक एक पोटी आमी हात धरला पवित्र स्नानांत म्हाका आनी तुका क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान दिला आमची जिणी क्रिस्ताच्या जिनिये सारकी जावंक जाय दुसरें आनी एक वाक्य तें आमी उडास दवरूंक जाय लुकासो अध्याय 14 वोळ 25 आनी 7 म्हणसर लूक 14:25-27
जर तर तूं म्हजो शिष्य जावंक आशेताय हांगा सोबत आसा तशें समजून घेवचें प्रयत्न करया. कितेंच कुडशी नाकात. पवित्र पुस्तकांतलें कितेंच काडूंक नजो, कितें कुडसूंक नजो. जर तर तूं म्हजो शिष्य जावंक आशेताय जाल्यार तुजो कुरीस कांदार घे आनी म्हज्या फाटल्यान ये. सोम्यान तासो कुरीस वोवंक आमकां सांगोना. देखून निमाण्या शुक्रारा दिसा बारीक रोडोन आनी घालें दुकां गळोवन कुर्साची वाट करनी व्हडलो फायदो जावचो ना. ही कुर्साची वाट म्हाका आनी तुका आमची कुर्साची वाट दिसपडटी. आमच्या कुर्साचें पयन सोमकोंक आदार आनी बळ जाय. देखून मुखार आमी तोडो नियाळ करूंक आसा. देखून आमचो कुरीस घेवन सोम्याच्या फाटल्यान येवंक सोमी सांगता शिवाय म्हजो कुरीस तुमी वोवया म्हूण तो सांगना. ताणें वोवयला. तो जैते वोन जाला. ताका आनी कोणें कुर्सार मारचें बरी ना. आमचो देव कुर्सार एक पोटी मोरोन जैते वोन जाला. आज तो सगळ्या संवसारार आसा. पूण आमकां गुर्त देवाची जाणवाय आनी देवाची सकत हें आमी समजून घेवचें. म्हणटा आसतना ल्हानशें गडीत मोगाच्यानो एखादे दिसो कुर्साक पळयता आसतना आमकां एक कैनातलें एक बोळ येता. कैनातलें एक धैर्य येता. हर एका आकांतांत आमकां एक बोळ. गेले त्या म्हयन्यासून इन्स्पिरेशनल कोट्स तुमी जर तर थोड्यांच्या घरा म्हण येता आसतलो. येना जाल्यार तो एक बूक हाडचो बरो ल्हानसो एक इंग्लीश इन्स्पिरेशनल कोट्स भारी. तातूंत जायत्यो संगती आसात. एक ल्हानशें गडीत दिलां तातूंत सिंधुताय सतपाल. ती कर्नाटकाची गी या महाराष्ट्राची गी म्हणून खंय जावन तिणें बरोवन दिवना. तिचें नांव सिंधुताय सतपाल. तिच्या हारामी दादल्यान तिका ल्हानशा भुरग्या सांगाता घरांतलें भायर घाल्लें खंय ल्हानशें बाळशें. पूण आनी एक तिच्या जिणये विशयान गडीत सांगता. तिका गुरुवार आसतनाच दादल्यान घरांत हांव धांवडायल्लें खंय. जागो मेळनासतना गोठ्यान ती बाळां जाल्ली खंय. एक सुर्या सुवातेर ते भुरग्याचो बोंबलेचो नाडो सोमेती कातरूंक जण नातलें खंय. तिणें पात्रान धाडावन तो नाडो कुडके केल्लो म्हूण सांगून आनी एक गडी सांगता. पूण ही चेडवा भुरग्याक जल्म दिलो उपरांत तिका इतलें देदेस्पोर जाली की ल्हान प्राय तिची इतली देदेस्पोर जाली की 2 पोटी रेल्वेच्या ट्रॅकाक गेली खंय. जीवघात कर मोरता म्हूण सांगून. पूण समहाव देवाची एक मांडावळ म्हणली आसा न्ही. देव तितल्या असलो भायर मोरोंक सोडटाय. आनी तशें बरो कोणेंच मोरनोजो म्हणून देव आशेता. आनी उपरांत ती फाटीं आयिल्ली हेर त्या अनाथ आनी मार्गा देगनासच्या भुरग्यांक पळोवन हिच्या मोतीन कितें एक उजवाड एक नवेंपण हिका भोगलें. अरे हांवें कितेंपणी म्हाका एक भुरगें आसा असल्या भुरग्यां पासत हांवें कितेंपणी करूंक जाय. मोगाच्यानो प्रेरण आयिल्लें तितल्यार तिणें सोडूंक ना. येदोळ म्हणशेर तिणें 1050 भुरग्यांक पोसकी करून घेतल्यान. ह्या एका बायल मनशेन सिंधुताय सतपाल 1050 भुरग्यांक तिणें मार्गा देगेन आसचीं अनाथ आसच्या भुरग्यांक तिणें जिवीत दिलां. आज तिका 207 जावंय आसात. 30 आनी 100 सुनो आसात. 1000 वयर चड नात्रां आसात. एका मनशाचें प्रेरण. आनी तिच्या नात्रां पैकी थोडीं दाक्तेरां आनी वकिलांय जाल्यान. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्यानो हें एक ल्हानशें गडीत. तिका खंय तावन तें प्रेरण मेळ्ळें आमकां कळीत ना. पूण देव हर एका मनशाक एक प्रेरण दिता. पूण म्हाका आनी तुका प्रेरण ह्या कुर्साक पळयतना येजय. आज आमी हांगा तावन चलता आसतना ह्या कुर्साक आमी घेवन वचा जंय आमच्या कांदार दवरनो. म्हणटा आसतना मुखार या आमी. वो कुरीस म्हणटा आसतना मोगाच्यानो आमी म्हणटा आसतना थियोलॉजी ऑफ गॉड देवाची जाणवायती देवाचें योजन आमकां समजना. वो एक मिस्तेर. देवान मनीस जावन ह्या संवसारी येवंक जाय आसलें आनी त्या काळाचेर कुर्सार 48 क्रिमिनलांक मारताले आनी मनशांनी विरोध करून एका देवाकच त्या कुर्सार मारी जंय हें कसलें आमकां समजत ना. देखून द थियोलॉजी ऑफ गॉड देवाची जाणवाय आमकां समजना. मोगाच्यानो कितले मांडो पिटो केल्यार आमकां समजना. पूण थोड्यो संगती आमच्या मोतींत येतात. कितें हें ह्या कुर्साचो संदेश कितें देवाचें योजन कितें. कुरीस देवाच्या सक्तेचो आनी मोगाचो संदेश. मोगाचो संकेती. देव चरित्रेंत मनीस जावन आयलो. ससनातावन आसलो देव
वेळा काळार मनीस जावन जल्मालो गलातकारांक बरयल्लें पत्र 4 अध्याय 4 ओळ. वेळ काळ भरती जातना देव मनीस जालो, मनीस जावन जल्मालो आनी मनीस जावन जल्मोन देवान चरित्रां बरयली. बाकीची मनशां व्हडले व्हडले राय चक्रवर्ती जल्माल्यात मेल्यात, ते चरित्रेंत जल्मोन चरित्रेंत मेल्यात. पूण देव मनीस जाल्लो, चरित्रां बरोवंक आयिल्लो, हें उडास दवरी जाय. ओल्ड एक काळ संपलो आनी एक नवो काळ उदेलो. बिफोर क्रायस्ट अँड आफ्टर क्रायस्ट सगळ्या संवसाराचेर एक नवी चरित्रां आमी ह्या विशयांत अभिमान बोगा जाय. मोगाच्यानो आमचो देव मनीस जाल्लें तें घडीत देवाच्या सक्तेचो संकेत. व्हड व्हड मनीस आतां आमी सगळां आसांव ह्या काळार आमी आसांव. 2018व्या ह्या वर्सा आमी जिवंत आसांव आनी थोड्या वर्सांनी आमचें मुख जातलें. आमची थोडीं जाणां उडास दवरतलीं कोणा 1 या 2 तकली म्हणसर, मागीर आमची उडास आसतलें गी आमकां कळीत ना, आमकां कळीत ना. कित्याक म्हळ्यार थोड्या तेंपा आदीं आमच्या आबाची कोणाक हांगा वळोवका, कोणें पळयलां? व्हडली मांयक तुमी कोणें पळयलां? कोणें पळोवना. थोड्यांनी व्हडली मांयकी पळोवना. मोगाच्यानो आनी थोडो तेंप येता आसतना आमची कोणाक वळोवक आसतली, आसूंक पुरो इल्लीशी कांय फोटो पुरा पळोवन मागीर ती फोटोय कुंबू जावन वेतल्यो. पूण देव चरित्रां बरोवंक आयिल्लो, देवाची जानवाय आनी सकत. दुसरें कुरीस मनशांच्या क्रूरपणाचो संकेत, हेंय समजून घेया. कुरीस मनशांच्या क्रूरपणाचो, हरामीपणाचो, हंकाराचो एक संकेत. बरें केल्ल्याच्या पाडतीक कोणूच सुना. खोट्यापणाक देवान वेंगलें न्ही. आमकां बाराबासाक सोडून दी, जिजस आमकां नाका. मनशाच्या खोट्यापणाचो आनी क्रूरपणाचो एक संकेत. तिसरें कुरीस देवान मनशांच्या मोगार पडुल्लो संकेत म्हणटात पवित्र बरयणार. इतलें सक्कट जाल्यार देव मनशां पासत कुर्सार मरोंक तयार जाला. हें देवान मनशांच्या मोगार पडुल्ल्याचो संकेत. कितलेंय जाल्यार सोमा हांव मनशांक सोडिना, कोणेच मनशान नास जायनाये म्हणल्याचो संकेतच कुरीस मोगाच्यानो. देखून सांगा एकामेकाक उत्तेजन, प्रेरण दिया. कुर्सांतय दिश्ट घालूंक तांकां तुमी उत्तेजन दिया. आनी 5वें कुरीस कलत्यापणाचो संकेत. देव कुर्सार मौनपणी उमकळून आसा. ताणें दावयेतें न्ही, मारूंक आयिल्ल्याक जिवेशींच मारयेतें आसलें, तांकां नपयस करयेतें आसलें. कुरीस नपयस करयेतो, कालवार गुडो नातले बरी करयेतो. गुडोर आसल्या मनशाक देवाक तो गुडो नपयस करूंक कांय वेळ लागतो गे. कलत्यापणाचो संकेत. देव उक्तो उमकळते आसा कुर्सार कलत्यापणान. देखून मोगाच्यानो हर एक फावटी कुर्साचेर आमी दीस लायता आसतना ह्यो थोड्यो संगती. देवाच्या सक्तेचो संकेत, मनशांच्या क्रूरपणाचो हो संकेत, देवान मनशांच्या मोगार पडुल्लो एक संकेत, मनशांक देवान मनशा बरी जियोंक एक आपोवणें दिल्लो एक संकेत, आनी निमाणें कुरीस कलत्यापणाचो संकेत. हे समजल्या उपरांत मुखार या आमी कितें सांपावलो आमकां कितें ह्या विशयांत थोड्यो संगती सांगता. हांव आनी तुमी क्रिस्तांव. आतां एक सवाल आमी विचारी जाय, क्रिस्तांव म्हळ्यार कोण? संप्या उतरांनी क्रिस्तांव म्हळ्यार कोण? क्रिस्तांव म्हळ्यार क्रिस्ता बरी चिंचो, क्रिस्ता बरी उलोवचो, क्रिस्ता बरी मोग करचो, क्रिस्ता बरी चलचो आनी क्रिस्ता बरी जियोचो खंय. जशें सोम्यान केलें देखून न्ही जेजून म्हणलें, हांवें कितें केलें तुमी पळयलें गे. जर तर तुमी पळयलें जाल्यार तुमी तशेंच करा. देखून आमी सूख समजोवचें नाका. जेजून खाली उंडो मोडलो, मिसाक एक येया आनी मीस जाल्या उपरांत वसा, जेजून तितलें सांगलें न्ही. हांवें सगळ्या म्हज्या 30 आनी 3 वर्सांच्या जिणेन कितें केलां तुमी पळयलें गे. तुमकां उडास आसा गी. जर तर तुमी पळयलां जाल्यार तुमी तशेंच करा. आनी निमाणें तें जुवांच्या 13व्या अध्यायांत जेजू म्हणटे आसा, तुमी तशेंच करशात जाल्यार कितले भागी, ना जाल्यार निर्भागी. स्पश्ट.
देखून सूख समजून नाका जेजूची उतरां देखून क्रिस्तांव म्हळ्यार क्रिस्ता बरीच आमी चिंती जाय. हॅव द सेम मायंड ऑफ जीजस पिलिपिकारांक बरोवन 2 अध्याय ओळ 5. क्रिस्ताचें मोन तुमचे थंय आसूं दी. क्रुसार उमकळिल्ल्या क्रिस्ताचें मोन तुमचे थंय आसूं दी. कसली एक अपुरबायची उतरां पिलिपिकारांक बरयलें पत्र 2 अध्याय ओळ 5. देखून हांवें आनी तुवें नांगराक हात धरून पाटी पळोवंक जायना. आमी मुखार वचें कम वॉट मे. कितेंय येवं दी कित्याक म्हळ्यार कुरीस आमची सकत कुरीस आमचें बोळ भिरांत ना कावजेनी ना. आनी तितलें मात न्ही आमी सोम्याचो कुरीस वोवचो न्ही म्हजो आनी तुजो कुरीस वोवचो. आनी वो अनुभव जाल्लो सांपावलो थोड्या उतरांनी आमच्या लागीं वो उलयता. आज विशेश जावन कोरिंतकारांक बरयल्ल्या 2 पत्रांत थोड्यो संगती. पयलें 2 पत्रांत 4 अध्याय ओळ 8 तावन 9 म्हणसर St. Paul's second letter to the Corinthians, chapter 4, verse 8 and 9. 8 आणि 9. तो म्हणटा आमी कश्टातांव पूण कंगाल जायना. जावं नजो घालें जाल्यार व्हडणी कंगाल आमी जावंक नजो. सांपावलोची उतरां अंधकारांत आमी आसां. थोडे पडेन कितें म्हूण म्हाका दिसना म्हणटा तो. अंधकारांत आसा पूण निरासपण भोगना. निरासपण येवंक नजो. आज मस्त निरासपण आसा मस्त. देखून डिप्रेशनी सडला मोगाच्यानो. तोंडार सुमतोस मायाक जाला निरासपण. देखून अंधकार वय थोडे पटेन खंय वेचें कितें करचें आपोडलें एक्की पोंताक पावना. अंधकार आसा निरासपण येवंक नजो. दगदनी आमी भोगता म्हणटा पूण आमी एकसुरे न्ही. गॉड इज विथ अस इम्मॅन्युएल. मोगाच्यानो ही उतरां आमकां नवी सकत दिजय. देव आमचे सांगात आसा इम्मॅन्युएल. दगदनी भोगता जावंक पुरो विविध रितींनी तें कसलें म्हूण मागीर निमाणें पळोवया. एकसुरे न्ही. धरणीक शेवटात हांव पूण मरण हांव. कितलेशे पोटी आमकां धरणीक मारले बरी भोगता मरण हांव आमी मरून वचो. आनी मुंगारून तो म्हणटा 6व्या अध्यायांत 2 पत्र 6वो अध्याय ओळ 10. दुखांती आमी संतोश बरीत आसां. हां गरजेचें दूख आसात मोगाच्यानो. रडनातली मनशां कोणात हर एकली आमी रडल्या. कितलेशे पटी आमी उशें भिजोवनाय. सांगचें कोणाक सांगोंक जायना. एका रितीन सांगोंक लज दिसता. आमी रडल्या हर एकली रडून आसां तरी दुखांत आमी आसां संतोश बरी दिसता. सांपावलो म्हणटा आमी गरीब आसां तरी जायत्यांक ग्रेस्त करता. आमी हेरांक ग्रेस्त करी जाय. आमच्यात विशयान चिंतून रडचें न्ही. हेरांक आमी ग्रेस्त करता. कांयच नातले बरी आसां पूण सगळें आमचे लागीं आसा. सीक फर्स्ट द किंगडम ऑफ गॉड रेस्ट ऑल थिंग्स विल बी गिवन टू यू. माते वाचो 6वो अध्याय ओळ 30 आनी 3. सोदा तुमी एक पोटी सोमी तुमचे सांगात आसा म्हूण तुमकां भोगलें जाल्यार सगळें आसा. कालें उणेपण. क्रिस्त आमची ग्रेस्त काय न्ही. सोमी आमची ग्रेस्त काय. सगळ्या संवसाराचो सर्गाचो धनी आमचे सांगात आसतना मागीर आमकां कंत काल्याची. आमकां पडकिरे म्हणटात तरी आमी सत उलयता. मोरणाचे तणीर पावले बरी दिसता तरी आमी जिवेस्त आसां. ही उतरां तुमी दिसपरते नियाळचें प्रयत्न करा. आनी मुखार सांपावलो ताची यथार्थ जिणी ताच्या जिणयेंत ताका कितें जालें तें आमचे मुखार दवरता. 2 पत्र 11वो अध्याय ओळ 20 आनी 3 तावन 20 आनी 9 म्हणसर. 11वो अध्याय 23 तावन 29 म्हणसरी. St. Paul's second letter to the Corinthians, chapter 11, verses 23 to 29. सांपावलोच्या जिणयेचेर एक नदर घालया आमी. तो कितें म्हणटा हांवें मार केल्यात मोरून वाचलां. 5 पोटी म्हाका 40 आनी 9 रोथांनी मारल्यात. पात्रायलें तारूं फुटलें. एक सगळी रात दर्याच्या उदकांत हांव आसलो. आपाय आवराचे आपाय सोरांचे आपोय म्हज्यात स्वंत मनशांत हांव आपाय हेरांत हांव न्हीद कळ्ळ्या बुकेन आनी तानेन हांव रावलां. पूण कुर्साची सकत दिसपडते हांवें अनुभव केल्या. आज ह्याच कुर्सा विशयांत आमी नियाळ करचो.